फोटोची हॉली क्वालिटी फोटोची हॉली माझी हॉली दिसतले हॉली ना हिंदी उभा अंदी नाव ग्रीन कलर फ्लोर हाँ सर सर फायनली रिलीफ मेळ्ळें लोकांक हांगा मोठो रिलीफ सांगोजी खबर आसा आमी वेलसांव गांवचो आमचो धाकटोसो गांव आनी हिंगा तोडें आसा तोडें मातसो क्रोकोटायल्स काल आमचे भाव सगळे शेतकार भाव म्हणून काल आमचे आनी पयलीं दिसता आनीक आयज ते आमचे जे ऑफिसरान आमी रोखडे कॉन्टेक्ट केले आनी ऑफिसर जे आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे काल येयले आनी ताका एक केज ते हाडला आनी ताका रातीन दवरलें तें आयज आमकां हिंगा राती म्हाका दिसता हें हितून पडलें आनी आतां म्हाका दिसता आमचे सगळे शेतकार भावूय मातशे कशें करताले भितालीं ते फालचो कांय कितें जावपाक शकतालें हांव जाणा हांगा हें केन्नाच येवपाचें फर्स्ट टायम दिसता म्हाका वेलसांव गांवांत सांगता ते भशेन वेलसांव गांवांत फर्स्ट टायम हें क्रोकोटायल हांगासर मेवला आनी हें म्हाका दिसता काल कोणी तर म्हाका एक भुरगो कोण सांगतालो आमचो कुयेली खंय दिश्टी पडलेलें फाटल्या दिसांनी 8 दिसां पयलीं तेंच गोडी हांगासर देंवन सारकें हांगा पावलो जाल्यार खबर ना पूण तरी आसतना हांव आमचे शेतकारांक ताणें नोंदणी काडली आनी तशेंच आमचे ऑफिसर जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटचे ऑफिसर आसा ताकाय हांव काल जावन तांचें बरें करून आनी आमचे कोर्ताली कॉन्सेप्टीन बाकीचे आमचे कोर्ताली देखून फाटीं एक अशेंच धाकटोसो पिलो शेतान आसलेलो आनी जेन्ना आमचे ट्रॅक्टर आमी शेतान घालताले तेन्ना ते ट्रॅक्टराचे ते केज बील आसाय ते केज बिलां पडले आनी ते धाकटोसो पिलो असोच मेलो म्हाका दिसता हांगा कुट्टाडे गोडे आमचे आहा तरी आसतना आमचे कोणाक दिश्टी पडले नोदरेक येयले जाल्यार म्हाका सांगचें कित्याक आमी ते लोकांक फियर दवरचें न्हू तेन्ना कोणाक कितेंय जावपाक शकता तरी जर तुका दिश्टी पडले जाल्यार आमकां रोखडें सांगचें कितें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान बरें काम करता ते रोखडेंच येयले आनी पळय आयज देखून ताणें धरून वयलें आनी आमचे वेलसांवचे भाव शेतकार भाव म्हळ्यार आतां म्हाका दिसता व्हडलीशी फियर जावपाची गरज ना कित्याक ऑलरेडी ताणें पळयलेलें आसा बोले सो एक व्यवहार दिता की ताका कांय वायट जास्त फुडें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तेंचे तिकेब घालून आज ते राती ते पडले आनी हांव आमच्या एमएलएकूय देवर कर म्हणटा तो खंयच्या आकांता वेळार तो पावता आनी आज एक पीस दीस जालो हिंगा मातशें आमगे फार्मर्स सगळे बेजार जातले म्हणजे आमी शेतान देंवनाय आनी पोतून आमकां कितें जातलें आनी हाय कितें तशें पूण एक जर हें मेलो की ते आतां दीस पडलें सो हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक काणकोणांत देवर कर म्हणटा मिस्टर जुलियो कादुसाक ताणें बरो एफोर्ट केलो काल सकाळीं येयलो तो आनी मागीर सांजे जेवून आसतना इतले पावसान तेजे स्टाफान जो आमचो एमएलए येयलो
ताणें तांकां रिक्वेस्ट केलो आनी मागीर न्हू तेणी ती हिशेब घायली आनी रात्या म्हणल्यार ताका आमकां तें आज मेळ्ळें. पूण हांव सांगूं सोदतां कितें, जेन्ना गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज आमचें काम कितें तांकां हेल्प करपाचें. कित्याक आमी काल सांजेर पासून रावले हिंगा आनी तांकां तो वेस्ट हाडपाक आनी कितें करपाक आमचो गांवचे लोक आमचे भाव भयणी भोंवन तो वेस्ट बी हाडून दिलो. कित्याक आमी तरी कॉपरेट केलें जायत न्हू, तांकां इजी जाता ह्यो वस्तू करपाक. आमकां तेंचेर उलोवपाक जाता, ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें करता, गव्हर्मेंट कितें करता, पूण आमचें कितलें कंट्रिब्युशन आहा दॅट इज इम्पॉर्टंट. आमी सकाळीं आसले ते सांजेर पासून आमी हिंगा आहाय, आमी उलोवन गेले नाय, बट आमी रावले. आनी आमचो हो पंच तितलो एक्टीव म्हाका दिसता सगळे 7-5 भितर न्हू तो कितेंय करपाक तयार आहा. आज देखून तो उठावपाक हें करपाक आनी तेच भाशेन आमचो MLA कितें आहा कितें तें चोयना, आपूण पर्सनल हात घालता असले वस्तूक. सो हांव तुमकां मिडियाकूय आमच्या वेल्सांचो बरो व्हडलो न्यूज जालो आनी लोकांचो भिरांत आहा ती पयस जाली. सो हांव काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. आनी हांवें मुळांत ते भाशेन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक केन्नाय आमच्या गांवांत कितेंय तर कॉपरेशन जाय आमी सदां तेंचे बरोबर आसतले. आनीकूय तरी आमकां दिश्ट पडलें आमी तांकां सांगतले की बाबा आमी आनी दिश्ट पडला आनी तेंचो आमकां आदार मेळटलो म्हणून हांव काळजांतल्यान देव बरें कर. हां सर काय म्हणटा वयता सर सांगे Sir, as crocodile finally trapped Allah, tell us something about that, sir. How it was possible and what time? Yesterday we got a call from the villagers saying that there is a crocodile, and we managed to rescue it, and we will release it in its natural habitat. And one simple message to the villagers of Velsa, Pale, we should learn to live with the harmony with these wild animals also. Thank you. आता भिवपाची गरज ना. हय आतां भिवपाची गरज ना. आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ते येवन काल पावस इतलो पडटा दर्यासून सकाळीं येयले ते येवन पयले पोवन तेमी परत येयले गेले आनी केज घेवन येयले. केज घेवन येवन परत तेमी दवरले हिंगा सांजचे 6 दिकून आसले ते. ओके तेमी आपणाचे पांजरे सारके घालून ते दवरले आनी आतां तो क्रोकोडायल पडला रातचो. ओके तशें आमच्या फॅमिलीकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तोय ताबडतोब येयलो. ताका खबर मेवली जाल्यार तो येयलो आनी पळयलो मागीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तेणें मागलें अशें बेगीन कितें जाता तें बेगीन करचें म्हणून की लोकांक त्रास जावचे आदी. आनी आतां शेतकाराकूय हांव सांगूं सोदता आमचें आतां भिवपाची गरज ना कित्याक ऑलरेडी दवरला आनी भिरांत आतां एक गेले अशें की हांवूय बरो भितालो कित्याक म्हजीं कामदारां ती भितालीं हांवें तांकां थोड्यांक कळलें बाबा फुकट पात्रां आमी देंवना म्हणटाले. सो आतां एक भिरांत आहा तशी गेली. सो हांव फर्स्ट हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक देव बरें तशेंच आमच्या MLA रोकोजी बाब तोय फुडें सरलो. ओके तो रावलो सांजचो 6 दिकून आसलो हिंगा. सो ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच तुमकां बी मिडियान ओके तुमी पावता आमकां खंयच्या एकांताच्या वेळार कितें जाता. रमेश सायलेंट आमगे